बेल मला ना आज तुम्ही चोयला ज्या पद्धतीन हो बीजेपी सरकार ही हुकुमशाही दादागिरी गोंयकारा विरुद्ध जे बिल हाडपाचो प्रयत्न आमी केला आनी पास केला डिस्पायट वी हॅविंग आर ऑब्जेक्शन दीस इज अ व्हेरी सेन्सिटीव मॅटर आनी सरकारा कडेन म्हाका दिसता कसलेंच रिकॉर्ड ना आनी हे भूमिपुत्र 2.0 हे पयले हाडपाचे प्रयत्न जाल्ले इन द लास्ट असेंब्ली सेशन लास्ट टर्म पण आज जरी तो चयल्यार म्हाका दिसता दूख जाता वाय इज दीस डन इन सच अ हरीड मॅनर सडनली विथ देअर ब्रूट मेजॉरिटी नॉट रिस्पेक्टिंग द व्यूज ऑफ द ऑपोजिशन खास करून हे कोमदादीचे जे लॉ आहा हे ओरिजिनल आमगेले गांवकारी भाव एक सिस्टम पडे आहा हे पाड घालपाचो प्रयत्न बेसिकली this is being done not in the interest of Goa. So all of us today protested and I believe it is for every Goinkar today to know how under this brute majority number of 33 and the people are watching everyone, all the 40 legislators here because this is playing with our original Goinkar point, the rights that we have today hoina hoi prayatna jata under the banner of just appeasing certain sections of the crowd and boycotting goans. So आमचे एक firm stand आशिल्ले की we are against this bill and all of us सगळे आमी एकठांय जाले to make sure and we try to convince the सभापती also हे सगळ्यांक लागता पण हे अपीजमेंट जे जावपाक जाय हे बंद जावपाक जाय and खास करून आज ज्या पद्धतीन एक लोकशाही जेन्ना एक बरें डिबेट जावपाक they were not allowing us to debate so we went as a right to protest and we will protest in the future. सगळ्यांनी पळयलां आसतलें की आयचे जे बिल आसा ते बिल जे हाडले तितून जे कोमुलदाद जागो आसा जो गांवकारी सिस्टम जो आमच्या जाणट्यांनी आमकां राखून थेयल्लो आनी कितलींशीं वर्सां म्हणल्यार हजारांनी वर्सां जो सिस्टम चालू आसलो पुर्तुगीज येयले पुर्तुगीजांनी 450 वर्सां गोंयांत राज केलें आनी पुर्तुगीजांनी फक्त ताका सिस्टम चेंज करून फक्त नांव चेंज करून कोमुलदाद कोड ऑफ कोमुलदाद हाडली आनी जो सिस्टम जो आसा तो परत जो आमचो जेन्ना गोंय लिबरेट जालें तो सिस्टम तसोच उरलो तो कित्याक लागून आसले गांवकार म्हटल्यार कोण जे आमचे जाणट्यांनी आमचो तो जागो जो आसा तो आमकां लागून दवरिल्लो आमच्या फुडली जनरेशनाक तो जागो मेळचो दोंगर आसली शेतां आसली भाटां आसली हे सगळे राखून दवरिल्ले आनी आयज तुमी पळयता की हो जो बीजेपीचो सरकार आसा ज्या सरकारान एक कायदो हाडलो प्रत्येक वेळा सरकार म्हणटा की गोंयकारांक लागून करता गोंयकारांक हे दिता जागे दिता धंदो दिता कामां दिता आयज गोंयकार कोण हो ह्या सरकारा कडेन डिफायन करपाक जालो ना जेन्ना आमी पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन रेजोल्युशन घातलेलें त्या रेजोल्युशना दिसा मुखेलमंत्र्यान सांगलें की पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन हें डेफिनेशन पयलींच्यान आसा आनी हें तेणें डेफिनेशन रीड करून सांगलें तेणें सांगलें की जे कायद्या प्रमाणे जो सेक्शन आनी नोटरीज एक्ट आसा हेज्या प्रमाणे जो कायद्यान पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन आसा तो डिफायन केलो तशेंच कोड ऑफ कोमुलदादीन आसा तशेंच आमचो कॉमन सिवील कोडान आसा हे सगळे डेफिनेशन ऑलरेडी एक्जिस्ट आसा आनी हे जेन्ना तेणें सांगलें तेणें मान्य करून घेतलें की डेफिनेशन आमी एकूच मागलेलें आयज जावं थोडे दीस पयलू जेन्ना द गोवा रेवन्यू एक्ट आसले तेजेरूय तेंच्यानी एमेंडमेंट हाडले तेन्नाय आमी मागलेलें की हांगा ह्या डेफिनेशनान पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन तांकां हो रायट दिवचो तांकां हो हक्क दिवचो कारण ह्या आमच्या जाणट्यांनी जमीन दवरल्या आमच्या भुरग्यांक फुडलें मेळटली म्हणून मात आयज कितें जालां आयज गोंयभरांत तुमी पळयता की भायल्यांनी ह्यो जमनी हडपल्या हांगा झोपडपट्ट्यो जाल्ल्यो आसा तुमी पळयल्या कितल्योश्यो झोपडपट्टी हांगा गोंयभरांत जाल्या आनी हेंकां आयज लिगलायज करपाक ह्या भायल्यांक लिगलायज करपाक हो सरकारान आयज कायदो हाडला आनी मेन म्हटल्यार आयज तुमी पळयता गोंयभरांत आयज आमच्या गोंयकारांक सारकी जमनी ना तो परत जो मुखेलमंत्री म्हणटा की गोंयकार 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 तेणें म्हटलें की 95% गोंयकारांक लागून दिता आतां 95% गोंयकार कोण तेजी डेफिनेशन कितें आनी खंय आसा ते गोंयकार तेंची जो सर्वे आसा तुमी केला डेटा आसा तो केला कांयच करूंक ना हांवें पर्सनली एलक्यू घातलो एलक्यून मागलेलें हांवें की कितली इनलिगल एन्क्रोचमेंट जाल्ली आसा कोमुलदाद लँडान जावं गव्हर्मेंट लँडान हेजो डेटा कांयच ना झिरो गोंयकार कितले आसा भायले कितले आसा तितून हेजो डेटा कांयच ना
आनी सरकार म्हणटा कितें 95% खंयच्या आधाराचेर म्हणटा 1 लाख समज लिगलायज करतले म्हटल्यार ते फावट ती खंयच्या आधाराचेर. सो सरकारा कडेन कांयच डेटा ना. सरकार फक्त तांकां प्लीज करपाक सोदता. इलेक्शन लागीं पावला, ZP इलेक्शन लागीं पावला, फुडें इलेक्शन लागीं पावला. हे इलेक्शनाचे जो तकलेन घातला, जसो पयलो भुमिपुत्र बील जे हाडलेले तशेंच सेम थिंग हें केल्लें आसा. ही नाटकां फक्त भायल्यांक प्रेज करपाची आसा. ही गोंयकारांक कांयच मेळपाचें ना. गोंयकारांक समज आमी मान्य करूं शकताले की समज पर्सन ऑफ गोवन ओरिजिन जे डेफिनेशन आसा गोंयकार म्हणून तें डेफिनेशन लायिल्लें नाल्यार आमी म्हणपाक शकताले की गोंयकारांक मेळटलें म्हणून. मात हांगा अशें जाल्लें आसा आयज ते भायरसून येयल्या कर्नाटका, UP, बिहार खंयच्यान येयल्या, तेंच्यांनी जागे हडप केले आनी आयज गोंयकारांचेर अन्याय. आयज गोंयकारांक हांगा जागे मेळना. आज तुमी पळयता आसतले, तुमी प्रेस भावां कडेन तुमी चिंता तुमकां एक 300 स्क्वेअर मिटर जागो घेतलो ना, तुमचे कडेन कापस्ताद आसा. आयज हेंच्यांनी जागो आडयलो. आयज जागो आडोवन ते आपणाची घरां बांदली आनी ती घरां लिगलायज करपाक रेग्युलायझेशन एक्ट हाडलें फॉर अनऑथरायज्ड स्ट्रक्चर. म्हणल्यार प्रत्येक कडेन हो जो BJP सरकार म्हणटा आमी आमचें घर म्हणून ही मोहीम रन केल्ली आसा. आमचें घर मोहीम म्हणटा पळय ती लोकांक आयज कळटलें की लोकांक जितले गोंयकारांक मोहिमे अंतर्गत घरां मेळल्या ती गोंयकार न्हू, हे भायले आसा, मॅक्सिमम भायले आसा. आतां तो 95 आंकडो जो आसा हांव तुमकां सांगूंक सोदतां 95% भायले आसतले आनी 5% गोंयकार आसतले. सो हें जें तांकां आयज गिफ्ट जें आसा तें ह्या मुख्यमंत्र्यान दिल्लें आसा आनी ह्या BJP सरकारान दिल्लें आसा. आनी तुमी पळयलां जे कशे बोवाळ मारताले, जे रुलिंगान जितले आमदार आसा ते कितलो बोवाळ घातलो तेंच्यांनी पास जावंक जाय, इतले उमेदीन जाले कित्याक तेंची वोट बँक. आनी ही वोट बँक सांबाळून दवरपाचें होच षडयंत्र आसा. हांव प्रत्येक गोंयकारा कडेन मागता तुमी जागे जावपाची गरज आसा, तुमी फुडाकार घेवपाची गरज आसा. आनी अशें समज चल्लें जाल्यार आयज गोंयकारांनी जागे हाडच्यो गरज आसा. कारण कितें आसा, हे भायल्यांक समज दिवंक शकता आनी ते म्हणटात 2014तल्यान तेजे पयलींचे म्हणटात ते कशें डिफायन करतले. कारण तुमच्याच कायद्यान आसा की तुमी जो सेल्फ डिक्लेरेशन करता 2014 येयलो तो सेल्फ डिक्लेअर करतलो, आपूण रेजिडंट्स ऑफ गोवा म्हणून सांगतलो आनी तो जागो आसा तो हडप करतलो, एनक्रोच करतलो आनी तो घेतलो. आनी हांगा फुडें ताका ट्रॅक करतलो. ते सिस्टम कितें आसा, रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटा कडेन कितें सिस्टम आसा तो ट्रॅक करूंक शकता, तेंचेर एक्शन घेतलो. आतां कितल्योश्यो कंप्लेनी हेच्या पयलो आसा तेजेर अजून पर्यंत एक्शन जाल्लें ना. आमी LAQ मागलेली डिटेल घेतलेली आसा, कितल्योश्यो एन्क्रोचमेंट लँड आसा तेजेर एक्शन अजून पर्यंत जाल्ली ना. कितलेशे जाणांनी कंप्लेनी केल्ल्यो आसा. सो हेजो कांयच जावपाचो ना. हे फक्त वोट बँक पॉलिटिक्स आसा आनी ही वोट बँक पॉलिटिक्साक लागून हो BJP सरकार हांकां सपोर्ट करता. आज आमी चोयलां भितर कितें जालें तें. हांव कारांबोली कुमदादीचोय प्रेसिडेंट आनी एक प्रेसिडेंट जावन आमकां खबर आहा की आज कितें जाता तें आमगे कुमदादी भाटांचेर. पूण आज हो सरकार कुमदाद म्हणटाय ताका बायपास केला. आज हे कुमदादीक तेणें कांयच एक हक मुळो दिलो ना. आनी एक एग्जाम्पल असो, भाट मुखार रेव्हेन्यू मिनिस्टर आले, आमी वचोन तितून इलिगल घर बांदताय रेव्हेन्यू मिनिस्टरागे भाटांत आनी आमी रावताय. प्रमोद सावंत येता आनी म्हणटा की आपण ते रेग्युलरायज करता आनी कोणागे परमिशन घेवपा जाय, रेव्हेन्यू मिनिस्टरागे परमिशन घेवपा नाका. सो हे भाशेन परिस्थिती आज. सो कुमदादी गेले परमिशन मागना आसतना आज हे रेग्युलरायज करपा मुखार चले. पूण हे ब्लफ मारपा खबर जे भाशेन 16B हाडून लोकां कडेन इन्व्हेस्टरां कडेन पयशे गेले तेच भाशेन आतां हे रेग्युलरायज कोताय म्हूण 300 स्क्वेअर मिटर जे लोक रावताय, धाकटे झोपडपट्ट्यो घेवन रावले आनी हडप केल्ल्या कुमदादी जमीन तांकां हे सगल्यांक पयशे एकठांय करतले आनी जेन्ना हे कोर्टां वचोन कोर्ट भायर उडयतले. बिकॉज दीस इज बॅड इन लॉ. This bill is bad in law. It has to be thrown out and it will be thrown out in court. कुमदादी गेली जमीन कुमदाद होग रावतली. आमगे कोणा गेले भाटां येवन कोणू रावलो आनी दुसरे मनशान सांगले ते रेग्युलायज कर म्हणून आम कोणू होग रावतले ना. ते भाशेन कुमदाद इज द ओनर ऑफ दिस लँड. कुमदाद इज डेफिनेटली गोइंग टू गो टू कोर्ट एंड वेन दे गो टू कोर्ट ऑल द पयशे जे हे घेताय हे 300 स्क्वेअर मिटराचे हे सगळे लोकां आज होणाक घालपाचो वेपार. भुमिपुत्र हाडले तेच भाशेन हे भुमिपुत्रा रिव्हिजन आमी सगळ्यांनी एकठांय जावन आज गोंयकारांक एकूच सांगूंक सोदताय, हेंगेले ट्रॅपां पडनाकाय, कोण हेंगेले हे रेग्युलरायज करपा मुखार सरनाकाय. कित्याक तुमगेले पयशे वयतले. गोंयकार कोण मुखार सरनाकाय, रावाय टील द टायम वी अंडरस्टँड वॉट इज गोइंग टू हॅपन. कित्याक हो फुटींग मान आज हे बिल पास केलो, कितकोन बिहेवियर तेंगे तुमी चोयलो आहा. आम फकत 7 जाण आहले आनी 33 जाण सगळे आसोन द वे दे बिहेव आज एस दिसता की आख्खी जमीन जी आहा ही आज हडप करून उडोवपा सोदताय. गव्हर्मेंटागे जमीन जावं कुमदादीगे जमीन जावं हे सगळ्यांगेले जमीन आज इकून काबार करूं सोदताय. आनी हो प्रयत्न बॅकडोर एंट्री की आनी 1-2 वर्सांनी कोणूय समज भितर येता येवन रावता आनी तांकी भाट जरी तो कुमदादी आहाय सो हे भाशेन रेग्युलरायज करून ही भाटां इंकपाची ही खबर.
वी आर स्ट्रॉंगली ओपोजिंग दीस आनी हांव गोंयकारां कडेन मागोता सगळ्यां कडेन मागोता की तुमी हेंगेले भानगडे वचनाकाय 16 बिया जे भाशेन कन्वर्जना सगळ्यांगेले पयशे आटकोन उलय तेच भाशेन आतां हे रेग्युलरायझेशन जे कोण तुमकां पयशे घातले तुमगे पयशे फोडटले आनी तुमकां पयशे परतून येवपाना. नमस्कार. म्हाका दिसता पयलीं सद्याक गोंयकारांनी जाण जावपा जाय. सी दिस इज वी आर इन गोवा लेजिस्लेटिव्ह असेंब्ली आनीक गोंयकार आमदार म्हूण आज गोंयच्या लोकांक हे असेंब्लीन धाडय आनी आज जे बील हाडा म्हाका दिसता इट इज टोटली बॅड इन लॉ. आनीक वी आर सरकार जो BJP सरकार आहा इज ओनली प्रमोटींग इलिगॅलिटी. हें जें म्हाका दिसता हालीं कोणी येतलो घर बांदतलो आनी आतां दीस वील गीव मोर पावर्स टू द पंचायत. 2014 समज तर तूं 2020 घर बांदिल्लें हाल सेक्रेटरीक दोतोले हावज नंबर हावज टॅक्स घेतले 2010चे आनीक हे आपणाक लिगल 2014 आहलो म्हणटाले. सो म्हाका दिसता दिस इज बॅड इन लॉ. गव्हर्मेंट हॅज टू टेक इट बॅक अँड वी वील डेफिनेटली फायट इट बॅक. आमका नाका आमका नाका भूमिपुत्र आमका नाका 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 आमका नाका आमका नाका भूमिपुत्र आमका नाका. फोटोयले रे फोटोयले गोंयकारांक फुटयले फोटोयले रे फोटोयले गोंयकारांक फुटयले फोटोयले रे फोटोयले गोंयकारांक फुटयले लुटले रे लुटले गोंयकारांक लुटले लुटले रे लुटले गोंयकारांक लुटले लुटले रे लुटले गोंयकारांक लुटले. तुम्ही पळयला आसतले ऑन द फ्लोर ऑफ द हावस हांवें सांगलां कायदो हाडटात तेन्ना कोणा बऱ्या पासत हाडटात तेन्ना आमी आझाद सपोर्ट करतात म्हूण हो कायदो हाडलो तो लोकां फोंडां घालपाक आनी गोंयकारांक कसलो फायदो नासतलो. हांवें सुप्रीम कोर्ट जजमेंट 2 वाचले आनी कितले आहात पूण फकत 2 वाचले आनी 5 तारखेर ऑगस्टाचे हिमाचल प्रदेशाचे जजमेंट आसा तोय वाचलो रेलेवंट पॅराग्राफ्स. आतां सांगले ते प्रमाणे ओनर आसा तेन्ना ओनराक एक कन्सेंट ना जाल्यार तो कायदो कोलॅप्स जातलो. कळ्ळें. हांव भाटकार हांव मुगे बाट विकूं सोदता तुजेन गान घालूं जायना सांगूं जाता म्हाका वीक म्हणून. तुजेन जजमेंट म्हजेर वयर वचूं जायना सांगपाक ना कलेक्टर ऑर्डर पास करलो तुका विकूंक पडटलो अशें कांय ना. हेजेरूय कायदो पडटलो. हांवें सजेशन केल्लें की पूण तेंगे कन्सेंट घेवपाक आनी कन्सेंट घेवन सगळें लिगल जावपाचें पूण कायदो हाडलो ते प्रमाणे कोलॅप्स जातलो. पण आतां हांव सांगता आमी कित्याक भुमिपुत्र ते कायदो हाडलो म्हूण सेकंड भुमिपुत्र तुमी एक्सप्लेन करला कितले गोंयकारांक फायदो जातलो ते चोय. पयलें हे कायद्यान एक प्रोविजन आसा द ऑथोरायज्ड ऑफिसर शाल रिवोक द ऑर्डर पास्ड अंडर क्लॉज 1 and upon such revocation the land regularized or allotted if any shall stand reverted to the comunidad and the applicant shall be punishable with imprisonment for term of 2 years. आता म्हणलें हे रिवोक करूं जाता if it is found that the applicant has obtained an order of regularization on the basis of a false declaration or document. At false declaration, false statement. आता दाखयता कोण applicant. Applicant means landless person, but तुका घर ना, तुका जमीन ना, who has constructed a dwelling house before the 28th day of February 2014 on the land belonging to the comunidad, without such land being lawfully granted to him as the provision of this code, and who has been a resident of Goa for a period not less than 15 years. Important, 15 years immediately preceding the said date, and includes his family members in case of his death, but does not include a person or his family member who owns a plot of land, house, flat or apartment or undivided share in ancestral property which on the date of making application has been separately allotted to him. म्हणले आतां तुका आतां जमीन आहा जाल्यार तूं जाणा कितले लोक दुसरे गांवांसान दुसरे गांवांत येयले, एक गांवांसान दुसरे गांवां आयले, घर बांदले पूण ते आजून घोणसाक घारा वयता, तेंगे शेअर आहा, तेंगे रायट आसा. लार्ज नंबर आमगे गोंयकाराचे ओरिजिनल घर दुसरे गांवांत आसात आनी हूंय आसात. हे आमचे गोंयकार काबार जातले कित्याक दे वील नॉट बी एबल टू अप्लाय.
आतां कोण उरलो 15 इयर्स कोण उरलो तो पोती घेवन येयलो तो पोटलो घेवन येयलो तो गोंयकार जालो तो ओनर जालो आनी आमगे गोंयकार मेलो आनीक एक फदर आसा हिंगा फॅमिली मेंबर मीन्स द एप्लिकंट स्पाउस सन अनमॅरीड डॉटर एंड इन्क्लूड्स ग्रँडसन विडोड डॉटर एंड विडोड ग्रँडडॉटर इतले वायट केले तुगे चल्याको आसा जाल्यार तुगे नात्याको आसा जाल्यार पासून जमीन तूं गेलो सो वॉट वील हॅपन आयज पासून मेळ्ळें जाल्यार तुका तें एप्लिकेशन कोतलें मागीर ऑथोरायज्ड ऑफिसर येतलो कॅन्सल करतलो आनी वयल्यान तूं जेलीन बसतलो सो दीस इज फर्स्ट पार्ट सेकंड पार्ट आमी जाणात आमी दाखयलां हो कायदो कोर्टान सस्टेन जाचना कोर्टान सोड पडलो जाल्यार लोकांचे कितें प्रॉब्लेम जातले तूं आयज एप्लिकेशन दितले पयशे भरतले आशेन रावतले की ते आमचे जातले रेगुलर जातले ते पेटिशन घातले कम्युनिदाद सगळे पेटिशन गावपाक रेडी आसा तुमी वाचतात सुद्दां डेली पेपराचेर ते रावतले पेटिशन घातले आनी तुमगे बॉन्ड जायना जाल्यार तुमगे कंप्लीट जातले पूण एक फावटी कॉस्ट जालो तांकां लिस्ट आसतलें लिस्ट कोणान एप्लाय केला तुमी मानून घेतात आमी इलिगल म्हणून तुमी एप्लिकेशन करता रेगुलरायजेशन करपाक आनी तुमगेले मागीर सगळे एक प्लॅटरान एक भोशेन हें वयतलें तुमचें दीस इज नथींग बट अ टायम बॉम्ब हे वयतले दे वील गो होम सगळ्यांनी सांगला ते भशेन हो BJP सरकाराचो एक डेस्परेट लास्ट मिनीट अटेम्प्ट वोट बँक पॉलिटिक्सा खातीर तांकां खबर आहा की गोंयची जनता तांचेर कंप्लिटली तांचो वाज आयिल्लो आहा लोकांक तांचो वीट आयला हे चोर म्हणून फामाद जाला हे आनी ताजे खातीर ते आतां एक डेस्परेट अटेम्प्ट करून आपली वोट बँक राखपाक सोदतात आतां ही वोट बँक राखतना जें कितें ते करतात इज बॅड इन लॉ आनी गोंयचे जमनीची लूट मारपाक तांणी दार उगडे केल्ल्या म्हळ्यार आज भायले येवन गोंयच्यो जमनी आडायतले गोंयकार रागाड जावन तोय आडायतलो सो गोंयांत प्लॅन डिवेलपमेंट म्हणटा तो केन्ना जावचो ना आनी गोंय जें कितें उरलां तें हे 2 वर्सांत काबार करून तें वचपाचें अशें हें लास्ट मिनीट हो तांचो सगळो षडयंत्र आहा म्हाका दिसना हो षडयंत्र कोर्टान उरतलो पूण कोर्टा परत चड इट हॅज टू बी टेकन टू द पिपल्स कोर्ट आनी हो आमी व्हरतलेच म्हाका जाल्यार दिसता हे गांवकारी म्हणटा जो सिस्टम आहा मागीर गोंयकारांक गोंयकारपणाचें जर बी आहा जाल्यार तें गांवकारीन आहा एक प्राचीन सिस्टम हो प्राचीन सिस्टम काबार करपाक आनी जमनी ज्यो गोंयकारांचो एकूच एसेट आनी आमची लेगसी आमचें दायज हें काबार करपाक तांणी लूट मारपाक हो कायदो हाडिल्लो आहा हो गोंयकारांक आनी गोंयकारपण विकपाचो कायदो हो लोकांच्या कोर्टान काबार जातलोच कालुसान सांगला ते भशेन ते कोर्टानूय ते सस्टेन जावचें ना आनी जे कोण अनसस्पेक्टींग मनीस आहा जांकां दिसता ज्यांचे कानान हे घालूंक सोदतात आनी ज्यांची मतां घेवन आनी तांचे पयशे घेवन तांकां फटोवंक सोदतात त्या लोकांनी मात चतूर रावपाची गरज आहा की हें फुडें कांय वचपाचें ना हे तांचे कडच्यान तांची मतांय घेतले आतां जिल्ला परिशद इलेक्शनाक तांचे पयशेय खातले आनी लास्टाक तांकां कॅट जातले जे हाजे पयलीं जाल्ल्या आमी हे गोंयकारां कडेन मागतात जे ते कसले गोंयकार खंयचे गोंयकार कोणूय जावं ते जे मतदार आहा तांणी चतूर रावपाची गरज आहा हें तांच्या कानान घालपाचें एक लेजिस्लेशन हें कानान घालपाचें एक बील हें बील दादागिरी करून आपली काँग्रेसींतल्यान फोडून हाडिल्ल्या लोकांचे फोर्साचेर जे लोक आज जिखूंक शकना ज्यांनी देवाक फटयला जे देवाक फटोवंक शकता ते लोकांक फटोवपाक टायम काडचे ना आनी ते लोकांक फटयतलेच म्हणून त्या लोकांनी तांचेर एक तकलेन धरचें की हें जें बील हाडलां हें एक डेस्परेट गॅम्बीट कशेंच तें आनी खंयच ते उरनात जमीन पांयापोंदची ना जाल्ली आहा म्हणून हें हाडिल्लें आहा फटोवपाक आनी ताजो आमी ओपोज सगळे राज्यार करतले पिपल्स कोर्ट एज वेल एज द लिगल कोर्ट जैसे हम बोलला ते आज बिल हाडला ते भूमिपुत्रा 2 हे भूमिपुत्रा 2 आमी बंद करपाक सगळ्या ऑपोजिशन एमएलएन ट्राय केलो आनी तो कशें तुमी पास केले तें जाणा आनी सगळे आमी उलयल्या आनी म्हणजे इन शॉर्ट म्हणपाक आतां ओनर कमदार
आनी हें बील हाडून कोमदादीचेर एक घाण दवरलो आहा तूं पास कोताकूच पुना जाल्यार तुका माता आनी ही सगळी इलिगल आहा ती इस्लाम सारकी हांव लिगल करता हेच तेजी हे बिलाची मेन ते आहा ते हें हांव फकत तूं दिना जाल्यार पासून हांव पास करता आनी तेंगे लिगलायज करता सगळ्यो झोपड्यो बिली आहा चल गुड नाईट या बरें आज सगळे तुम्ही हे मागता पोगो मागता आमी लोकांक सांगता इवन तांच्या कानान जे घाला ते आमी घालतात की हे तांच्या कानानूच पडपाचें आमकां नाका आमकां नाका भूमिपुत्र आमकां नाका आमकां नाका आमकां नाका भूमिपुत्र आमकां नाका आमकां नाका आमकां नाका भूमिपुत्र आमकां नाका बीजेपी देव बरें करूं म्हणटा